आयज केतन भाटीकाराचो काँग्रेसीन प्रवेश जाल्लो आसा. सो खंय तरी बाय इलेक्शनूय लागीं पावल्लें आसात. सो ह्या वेळाचेर तेंचो प्रवेश जावप आनी तुमीय बी हांगासर खंय तरी शर्यतीन आसा. सो ह्या पुराय गजाली कडेन कशें पळयता? हें जें आतां इलेक्शन आसा बाय पोल जे आज केतन भाटीकाराचो जो प्रवेश जाला हांवें हाजे पयलीं म्हटलां की हो प्रवेश आसा तो काँग्रेस पार्टी सशक्त करपाक म्हणजे संघटीत करून आमचे जे बळ आसा काँग्रेस पार्टीचें हें बळ वाडोवपाक लागून हो आज प्रवेश जाल्लो आसा. आज तुमी पळयलां आसतलें सगळे वक्त्यांनी एकूच नारो दिला की बाय इलेक्शन आनी 2027 इलेक्शन हाका BJP पार्टीक कशी हरप हाजेरूच सगळ्यांचें भाश्य जाल्लें आसा. आनी सगळ्यांचो फोकस तो आसा की BJPक हरप होच फोकस आनी होच आमचो एजेंडा. तेज्या भायर आमचो अजून कांय विचार जाल्लो ना. केतन भाटीकार आयलो, केतन भाटीकाराचे कार्यकर्ते आमचे कार्यकर्ते हे सगळे एकट्यान येवन काम करतले. हांवें ताका तेंच सांगलां की जे खंय कार्यकर्त्यां मदीं केन्ना केन्ना मतभेद आसता तेन्ना हेच कार्यकर्ते एकामेका भितर लढल्या आनी ते आज एकठांय आयल्या म्हणटकीर थोडोसो एक वेळ वचूंक शकता. पूण आमी दोगांय लिडरांनी हांवें आनी केतन भाटीकारान त्या कार्यकर्त्यांक एकठांय घेवन वचून आमी येणारे बाय इलेक्शन निवडणूक कशें जिखप हाजेर आमचो भर आसतलो. ओके, जर टिकेट जर बाय इलेक्शनाची जर केतन भाटीकाराक दिली आसत जाल्यार तुमी तांकां सपोर्ट करतले? पळय आज कशें आसा, आज टिकेटीचो प्रश्नूच येवना. आजूच तेजो पक्षान प्रवेश जाल्लो आसा. सो म्हाका दिसना की टिकेटीचें एक हें पळोवन तो काँग्रेस पक्षान प्रवेश केला. आज तुमी पळयलां सभेक खंयच तशें कांय चित्र आज टिकेटीचेर खंयच्याच नेत्यान भाश्य केल्लें ना. जर भाश्य केलां जाल्यार ते काँग्रेस पक्ष बळकट करप आनी येणाऱ्यो दोनूय बाय इलेक्शन आनी 2027 इलेक्शन जिखप. बाकीच्यो ओवरऑल ज्यो मिटिंग्स ज्यो जातात त्यो तुमी वांगडा एटेंड करतले, सगळे एकी कडेन मेळून पुराय स्ट्रेटेजीक ठरयतले? आज म्हाजे कडेन हांवें गेली 5 वर्सां जालीं काँग्रेसची लिडरशीप फोंडेच्या मतदारसंघाची सांबाळ्या. म्हाजे बरोबर विलियम आसा, म्हाज्या बरोबर आमचो DCCचो मेंबर फ्रांसीस आसा. आमी सगळ्यांनी मेळून ही काँग्रेसीचें कार्य गेले 5 वर्सां फोंड्यान सांबाळ्ळें. तुमी पळयलां आसतलें लोकसभेचें इलेक्शन जे 2 वर्सां पयलीं 24 लोकसभेचें इलेक्शन जालें. हे एकाकी आमी कांय मोजके आनी आमचे जे प्रामाणीक कार्यकर्ते आसा हे प्रामाणीक कार्यकर्त्यांक घेवन आमी हांगा लोकसभेचें काम केलें. तेन्ना मोगो BJP बाकी सगळे पक्षाचे नेते हे एकटे आशिल्ले पूण आमी खंयच बळी पडले ना. आमी प्रामाणीकपणान काँग्रेसी बरोबर रावल्या. आमी केन्नाच ह्या BJPचे जी कितें आमिशां आमच्याय कार्यकर्त्यांक खूब आमिशां आयलीं. नोकऱ्यो दिता, तुमकां कॉन्ट्रॅक्ट दिता, तुमकां खंयचे आनी कसले इव्हेंट मॅनेजमेंटाचे कॉन्ट्रॅक्ट दिता, पूण आमचे कार्यकर्ते बळी पडले ना. ते म्हाज्या बरोबर तटस्थ आसा, प्रामाणीकपणे काम करता आनी 2022 न्हय जाल्यार ते 2017 म्हाज्या बरोबर आसा आनी ती म्हाजी खरी ताकद. ओदू सुद्दां हांवें नमूद केलां की हांवें तांकां अभिवादन केलां की ज्या कठीण परिस्थितीन ते आमच्या बरोबर रावले. सत्ते मुखार टिकाव धरप हें तितकें सोंपें आसना. विरोधी पक्षान 5-5 वर्सांचो काळ काडप, विरोधान रावप आनी विरोधान ते सहन करप हें सोंपें काम आसना. हें आमी एकठांयपणान दाखयल्लें आसा आनी हें आमचें बळ आसा. आता तुम्ही केतन भाई कसं कितें वेलकम करता तुमी काय तुमच्या पक्षा